सिलेक्ट केला चॅक करपाक आनी कितें एक्चुली? आज आमी एकूण 5 स्कुलांनी विजीट केलें. पयलें सेंट मिंगेल स्कूल तालिगांव, तेजे नंतर ऑक्झिलियम स्कूल, त्यानंतर हिडकेवार, त्यानंतर रेड रोजरी आनी आतां हें मुश्टीफंड स्कूल. अशें एकूण 5 स्कुलांनी आमी विजीट केलें. 5 स्कुलांनी स्टुडंटाचो रिस्पॉन्स खूब बरो आसा आनीक मोर दॅन 90% स्टुडंट भोवतेक सगळे कडेन आयिल्ले आसात. सेंट मिंगेल स्कुलाक 85%च्या वयर आसा आनीक ऑक्झिलियम स्कुलाक जवळ जवळ 100%च्या लागीं आसा. पूण ओवरऑल पळयलें जायत जाल्यार 90%च्या वयर भुरगीं आयिल्लीं आसात. आमी भुरग्यांचोय कडेन इंटरेक्शन केलें आनीक भुरग्यांक सगळ्याच भुरग्यांनी आपूण एप्रिलाक सुरू जाता हेका आमी खुशी आसा अशें सांगलें ना, पूण भोवतेक भुरग्यांनी जवळ जवळ 80% भुरगीं दे आर हॅपी वीथ दीस डिसिजन ऑफ गव्हर्मेंट. कित्याक खातीर कारण तांकांय दिसता की एप्रील म्हयनो फुकट वतालो अशें तांकां दिसलें. थोड्यांनी सांगलें ना आमकां एक फ्रेंडा बरोबर एकमेकाक मेळून मिसळून वागपा खातीर आमकां एप्रील म्हयन्याचो फायदो जातलो अशें वेगवेगळें सांगलें. ते आपआपल्या एजी प्रमाणे सांगतात भुरगीं. पूण थोड्या भुरग्यांनी सांगलें ना आमकां वी आर अनहॅपी तेंय सांगलें. पूण एप्रील म्हयन्याक सुरू केलो तेजो फायदो चड आनी चड भुरग्यांक जातलो अशें आमकां दिसता. कारण आमी पयलेंय सांगलां की एप्रील म्हयन्याक सुरू करपा फाटलो आमचो उद्देश कितें, तर एप्रील म्हयन्याक सुटी केन्नाच नाशिल्ली. एप्रील म्हयनो इज नॉट अ वेकेशन मंथ. आनीक एप्रील म्हयन्याचें कितें जालें की एप्रील म्हयन्याक पयलें एग्जामी जाताल्यो. त्यो एग्जामी हळू हळू मार्चाक जावपाक लागल्यो, थोड्यो 12वेच्यो बी फेब्रुवारीक जावपाक लागल्यो. हेजें कारण कितें जालें, कॉम्पिटिटीव एग्जामी ज्यो आसताल्यो मे म्हयन्याक एप्रील म्हयन्याक ताका लागून ह्यो प्रिपेर करच्यो पडल्यो. ताका लागून हो एप्रील म्हयनो आसा जो सुटयेचो नासलो तरी तो नॉन इन्स्ट्रक्शनल जालो ऑटोमॅटिकली. आनी हो नॉन इन्स्ट्रक्शनल जाल्ल्यान भुरगीं येवपाची बंद जाली शाळेक. पूण हें जर एप्रील म्हयन्याक सुटी आशिल्ली अशें न्ही, सुटी मे म्हयन्याकूच आसताली आनी 5 विकाची. पूण एप्रील म्हयनो हो नॉन इन्स्ट्रक्शनल जाल्ल्यान तो भुरगीं येवपाची बंद जाली आनी ह्या एप्रील म्हयन्याचो एकाडेमिकली कांयच उपयोग ना आसता. म्हणून जी कितें आमचे एकाडेमिशियनाची आमी वेगवेगळे कमिटी केल्ल्यो त्या कमिटीन एकमतान आनी एकमुखान सांगलें आमकां की एप्रील म्हयनो हो तुमचो फुकट वता, तेजो उपयोग करून घेयात. आनी म्हणून तांचें म्हणणें आमी मान्य केलें. आमी सरकारान घेतिल्लो डिसिजन किंवा ब्युरोक्रेट्सान घेतिल्लो हो डिसिजन न्ही, हो एकाडेमिशियनांनीच घेतिल्लो डिसिजन. आनी तांकां हें कित्याक लागून दिसलें की एक म्हळ्यार एप्रील म्हयनो हो एकाडेमीक एक्टिविटी कसलीच जायनासतना फुकट वता. दुसरें हे दोनी जे पळय टर्म्स आसा आमच्यो फर्स्ट टर्म आनी सेकंड टर्म ह्यो बॅलन्स जायना. जुनाक सुरू केले जाय, जुनाक सुरू केले जायत आमी जाल्यार सेकंड टर्म आहा तें डिसेंबराक सुरू जाता आनी डिसेंबराक सुरू जाले नंतर कितें जाता वेळूय कमी मेळटा, एकाडेमीक दीस कमी मेळटात आनी ह्या एकाडेमीक दिसांनी बाकीच्यो एक्टिविटी करच्यो पडटात. मग गॅदरींग तेन्ना येता, पिकनीक तेन्ना येता, बाकीचे पळय एक्सकर्शन्स तेन्ना येतात. ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी स्पोर्ट्स एक्टिविटी तेन्ना जातात. ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी तेन्ना जाल्ल्यान एकाडेमीक एक्टिविटी खातीर कमी वेळ मेळटा. त्या डिटेन्शन जातलें अशें न्ही अशें NEP बी म्हणना. आनी NEP कितें म्हणटा की त्या प्रमाणे जी पळय NCERT आसा ते ताजेर डिसिजन घेतलें आनी NCERT डिसिजन घेतले नंतर ती पॉलिसी फ्रेम करतले आनी NCERT गोंय सगळे राज्याक धाडटले आनी मागीर सगळे राज्य त्यो इम्प्लिमेंट करतले. अशें न्ही की तेजेर पॉलिसी डिसिजन जाला नॅशनल लेवलीचेर आनी आमी करनात अशें न्ही. तेजेर अजून पॉलिसी डिसिजन जालें ना. आतां जालें तें कितें की ह्यो दोन जे आसा NEPचें प्रोविजन आनी RTE एक्टांतलें हें एकमेकाक क्लेश जातालें, तें जावचें न्ही म्हणून तें प्रोविजन आतां एक्टांतल्यान काडलां RTEच्या. इतलेंच जालां. पूण डिटेक्शन पॉलिसी आहा आं चलतली ते सर तें जो पर्यंत नवें येना तो पर्यंत नो डिटेन्शन पॉलिसीच चलतली, ओल्ड पॉलिसीच चलतली. ताका लागून आयचे तारखेक एप्रिला सावन सुरू केलें म्हूण कांयच फरक पडना. मुखार सुद्दां हय ना कांयच फरक पडना. अजून पर्यंत तेच उलयताले न्हू ते ना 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 अजून पर्यंत नो डिटेन्शनूच पॉलिसी आसा. अजून पर्यंत ताचेर नवी पॉलिसी आयली ना. जी NCERT येतली ती आयली नंतर सुद्दां हांव परती सांगतां की सगळी लेवलीचेर डिटेन्शन जावचें ना. तें कशें जातलें, तेजेर कितें प्रोविजन करतले, तेजेर सगळें NCERT तेजेर निर्णय घेतले. दुसरें तो पर्यंत बाबा NCERT कडल्यान आयलें आनी आमी फाल्यां दुसरे दिसाक गोंयाक ते लागू करपाक शकनात. कित्याक तर गोंयाक भितर किंवा खंयच्याय राज्या भितर ड्रॉप आवट रेट वाडचो न्ही
आनी भुरगीं एज्युकेशन सिस्टमाक तश्योच रावच्यो ह्या खातीर कितें कितें आमी करतले, कितें प्रोविजन आमी करतले, तेजी आमची एक डिटेल पॉलिसी आमी करची पडटली. त्या खातीर आमी ऑलरेडी एक कमिटी काडिल्ली आसा SCRTच्या अंडर. ती कमिटी हे सायमल्टेनियसली हे स्टडी करता आनी ती कमिटी NCERT कडेन इन टच आहा आनी त्या नंतर जेन्ना NCERTची पॉलिसी येतली तेन्ना ह्याय कमिटीचो रिपोर्ट येतलो आनी हे दोनूय रिपोर्ट आमी बरोबर घेवन ती इम्प्लिमेंट करतले.